नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा, स्मिता येळकाराचो येवकार खबरो विस्तारान. सभापतीच्या नांवान विधानसभेचो प्रस्नकाल दुसऱ्या दिसाय व्हांवलो. एल्टनाच्या माफी वयल्यान सत्ताधारी विरोधकांची जुगलबंदी. दोन खेपो कामकाज धुकल्लें. उपरांत 2 दिसांचो विशय मुख्यमंत्र्यान सोंपयलो. प्रस्नकाळ फुकट वता म्हणून विशय सोंपयता, मात ह्यान फुडें कोणेच सभापतीच्या पदाचो अपमान करचो न्ही, नाजाल्यार खंय प्रथा पडटली. म्हजें सरळ म्हणणें आसा, एक तर म्हणजे ऑनरेबल MLA बाब एल्टन हेणें ह्या पद्दतीचो स्टेटमेंट करप चुकीचो आसा तुमचेर, त्या खातीर तेणी जो आहा पळय न्ही हो इशू जो पयलीं रिजॉल्व करचो. आनीक म्हाका दिसता हांवें कालय सांगलां मोव आहा थिंग फोंडाय म्हूण, there was nothing said to you. तो विशय परत एकदा सांगता, विशय डायवर्ट करू नका. ना बरें, then you follow the procedure. Procedure follow call, send it to the committee. Whatever clarification I have to give, I will give it to the chairman of that committee. You all give it to them. आमकां काय ना स्पीकर सर, प्रिविलेज कमिटी बीन काय ना. It is an it is how this supreme आनी तुमी सुप्रीम थंय बशिल्ल्या, it is no doubt. गोंयच्या इतिहासान पयल्याच रुलिंग पार्टी डिजरप्ट करता, सिलेक्टिवली डिजरप्ट. चेक कर, काल ब्रेक our म्हणटा जे प्रुडंटाचे चेक कर, लोक तुमचेर उलयतात. स्पीकर पयलेच ना इतिहासान स्पीकर सर आमकां रुलिंग पार्टी डिजरप्ट करता म्हणून मेळना. लोकशाही शेवटी तुमी डिसायड करपाक जाय. म्हाका दिसता स्पीकर सर शेवटी तुमी डिसायड करपाक जाय. Speaker sir, speaker sir, speaker sir, speaker sir, तुमचें पोझिशन वीक करता तो विजय जाय ते सांगा. पोझिशन वीक करता. स्पीकर सर, काल ताणें उलोवपाकूच दिवना. स्पीकर सर, डिसायड करपाक स्पीकर सर, तुम्ही तुमचोच इशू आहा, तुम्ही कशें डिसायड करतले? स्पीकर सर, सभाघराचें कामकाज 12 पर्यंत स्थगीत करता. स्पीकर सर, रूल 309 हाज्या प्रमाणे बाप एल्टन हाणें ब्रीज ऑफ प्रिविलेज तुमची केल्या, त्या खातीर तांच्यांनी कितें तो निर्णय जो आहा पळय न्हू घेवचो, त्या शिवाय हावस फुडें वचूं शकना. स्पीकर सर, हांवें समज तरी केलें, फॉयरां वचून हांवें तरी सेटल केलें, it will send a wrong president. हाल तुका आनी कोणूय कितें म्हणटलो, हाल फॉयरां वयतलो आनी it will continue. So what I am not saying that I won't follow. What if I have said wrong and if they feel that I am guilty, I am ready. आमी स्पिकराचेर आसा म्हणून प्रिविलेज कमिटीक धाडूं शकना. Speaker sir, it is up to you. तुजें एलिगेशन, तुजें एलिगेशन केलें जाल्यार तूं माफी मागतलो. If it is wrong, allegation आसा कित्याक मागतलो? माफी कित्याक मागतलो? तुजें इतलें एलिगेशन केलें, कामकाज 12:30 स्थगीत करता. सीएमान ओदोळ रूल 309 सायट केलो. 309 कितें जाता की speaker has the right to decide on anything and everything, including change the rules. So अशें जावचें न्ही की फाल्यां सगळें एक जाता आनी तूं सॉरी म्हण. मागीर एकदां एल्टनान मागलें जाल्यार सगळ्यांनी मागचें पडलें. आमकां ह्या हावजाचो वेळ वाया घालोवपाचो ना, आमकां खंयसरूच क्वेशन our postpone करपाचें ना, म्हणून तर आमी हावज 18 दीस दवरले आनी तें सगळें कन्सिडर करून म्हणजे विजयाचो स्टेटमेंट आनी बाप युरी हेणें कन्सिडर करून आमी हो विशय हांगा सोंपयता. हांव बाय कन्सिडरींग there statement हाज्या फुडें मात अशें जावचें न्ही हावजान इतकें सांगता. गोंयांत वाडटे खून, चोरयो, मायग्रंटाच्या धुमाकुळाचेर विधानसभेत हुस्को. कांदोळी हालींच एका जाणटेल्याच्या जाल्ल्या खुना वयल्यान मायकलाची लक्षवेधी. मुख्यमंत्री म्हणटा खुनांक पुलीस जबाबदार न्ही. डिटेक्शन 98%, गस्त खर केल्या, पुलिसांक जाय तश्यो गाडयो दिल्यात, नाकाबंदी जाता, टेनंट व्हेरिफिकेशनाक कायदो येतलो, बाउन्सराचे registration. Mister Arnaldo Soares was brutally murdered in his own ancestral house by an unknown person, and after that the accused drove the victim's car and abandoned it at the heels of Sinquerim helipad. The people of Candolim village are afraid and are awaiting that this matter is resolved. The steps government intends to take in this matter. हांव मनीस आतां एकटो रावपाक घरान भियेतलो, and he was found half nude. It's a murder, Speaker sir, where we have to take these things very, very seriously. And तो सापडला हुंय कर्नाटका सापडला. Thorough inquiry has to be done. This cannot be done. Yes. हे जे कॅमेरा म्हणून हाडिल्ले आनी व्हडले धुमधामीन इनॉग्रेट केल्ले ते सगळे स्टेट वायड जावंक जाय. ते तो PPP project, ते सरकाराचे पयशे वचना तातूंत. ते म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान on the floor of the house assurance दिवपाक. आनी कलंगूट, कांदोली बिंदोली हे area these are all taken over. हातूंत आनी कांय lawlessness is reached its height. One suggestion of mine, every these panchayats एक compulsory CCTV camera on main roads. If you can sanction this and make this available for panchayats, तर तांकां फंड्स ना पयशे घालपाक. Maybe the rich panchayats like Michael Lobo's in Candolim, Calangute and Arpora, the coastal belt, may be able to get it by CSR or whatever. But our panchayats don't have those funds. 1230 केश्यो जाले in the last 5 years are registered of from 2020 of rape, molestation, kidnapping, and for only 6 are convicted. And आमचो होम मिनिस्टर म्हणटा की we have a very high conviction rate. आतां जे हिंगा थोडेशे IPS येता, कोण एकलो पयर डिस्को धाडलो, कोण ही कसिनो भितर वयता, हे व्हिडिओ व्हायरल जाताले. हेंकां मातशें तुमी स्ट्रिक्ट सारकें दवरपाक जाय. टेनंट वेरिफिकेशन बील आमी 2021 हाडलेलें. ऑपोजिशनांनी तें सिलेक्ट कमिटीक धाडपाक लायलें ताज्या पयलीं फाटले फावटी. आनी त्या सिलेक्ट कमिटी कडल्यान परत आयलें ना, म्हणजे आमकां परत बील इंट्रोड्यूस करचें पडटलें. त्या इतक्याच खातीर हाडलेलें की there should be the compulsory tenant verification should be there. तरी सुद्दां हांव परत एकदां म्हणजे बाब मायकल लोबोन म्हाका कन्सर्न आसा, कारण एकट्याची डेथ जाल्या ताका खबर आहा की ताका कंडोलन्स म्हणटा आनी हेन्स फुडें being as a home minister अशा पद्दतीची सगळी गोंयकारांची काळजी घेवपा खातीर आमी समर्था. 3 दीस जाले सेगीत पावसाच्या उटंगरान धरणां फूल जावन न्हंयांक हुंवार. दनपरां अणजुणे धरणाची पातळी 90 मिटरा वयर पाविल्ल्यान 4 गेटी उक्त्यो केल्यात. केरी, मोले, पर्ये, सांखळे, सर्वण, कारापूर वाठारांत न्हंयच्या उदकाची पातळी वाडपाची शक्यता. टिळारी धरणूय पुराय भरिल्ल्यान उदकाच्यो गेटी उक्त्यो केल्यात. दिवचल, सांखळे अलर्ट. दुसरें सद्या आसा अंजुना धरणाचे आनी धरणाचे चारूय जे दरवाजे आहा ते उक्ते केल्ले आसा. सद्या जी पातळी जी हांगा धरणाची आहा ती 90.75 मिटर्स आसा आनी जेन्ना 90 मिटर्स पर्यंत हांगाची पातळी जी आहा ती सांबाळ्ळी वयता, पण 90 जेन्ना क्रॉस जाता तेन्ना धरणाचे उदकाचे दरवाजे आहा ते सोडचे पडटा. आयज ते धरणाचे दरवाजे आहा ते 90.75 जाल्या कारणान सोडले गेला. फुडें जे हें उदक जें वयता तें वाळवंटी न्हय ताण फुडें मागीर प्रवाह ताचो म्हादय पर्यंत वयता, मांडवी नदी पर्यंत वयता. पण हांगा जे आतां सद्या गांवांत जे नदी आहा तेंची जी पातळी सद्या कमी आसा, भरती थंय ना आनी त्या निर्णयानुसार हेंच्यांनी गांवांत ऑलरेडी अलर्ट करून दवरलेलें आसलें की आमी उदक सोडपाचें आहा. तशें गांवांतले जे कोण आहात गांवांतले सुद्दां अलर्ट आहा की न्हंय कुशीक तेणी सुद्दां अलर्ट आसा आनी आयज निर्णय घेवन उदक सोडलेलें आहा आनी त्या प्रमाणे हो प्रवाह फुडें वाळवंटीच्यान मांडवी नदी पर्यंत सुरू जाता. फुडें खातीर सुद्दां गोंयांत सरासरी परस 45% मायज पावस पडला. अजून पावसाचो नेट तसोच. परत रेड अलर्ट जारी. आतां मेरेन गोंयांत 83.98 इंच पावस पडला. सरासरी जुलयाच्या पयले 15 मेरेन 60 इंच पावस पडटा. हे खेपे 85 इंचार. झाडां पडप, बुडटी, पालसणां कोसळपाच्यो घडणुको चालूच. फाटल्या 3 दिसां सावन राज्यांत पावसाचो सावार सुरूच आसा. वेगवेगळ्या सुवातींनी झाडां पडप, रस्ते उदकापोना वचप, पालसणां कोसळप प्रकार चालूच. गोंय वेधशाळेन बुधवारा ऑरेंज अलर्ट दिला. Of this fear and anxiety in the minds of the people of the state that due to incessant rains, flooding, inundation, landslides and waterlogging has been witnessed in several parts of the state. Floods are there today on roads and almost everywhere on every part of Goa. And म्हाका दिसता हुंय ना हुंय we have failed. Landslides are very serious issues. आनी सगळ्यांक खबर आहा की that landslides at the way due to water logging. हें वॉटर लॉगिंग जावन इतलें डॅमेज जालेलें आहा. Never in the history the honourable chief minister and the revenue minister takes our disaster management squad very very seriously. We are on a ticking time bomb. Concerns of honorable MLAs are noted and accordingly I will instruct my department to take necessary measures. Sustainable development हाजो विचार करून एकंदर हाजो जर सगळ्यांनी जर कॉपरेट केलें आसत जाल्यार अशा पद्दतीचे डिजास्टर जावचें न्ही हाज्या खातीर आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसचो. त्या खातीर हो जो कॉलिंग एटेन्शन जो हाडला आनी तेज्या फाटीमागचो जो उद्देश आशिल्लो कन्सिडर करतले आनी जाता तितके बेगीन ते पुराय आमी जे डिजास्टर मॅनेजमेंटांतल्यान करपा जाय ते disaster management otherwise being a PWD आमी ते पीडब्ल्यूडींतल्यानूय करतले इतकें सांगता आनी सोंपयता. मजगती सेगीत पावस सुरू आशिल्ल्यान गिरी पंचायत वाठारांत फाटले 8 दीस जाले उदक भरलां. शिरगांव मानसवाड्यार देवता गांवकराच्या घराची वणत कोसळून लाखांनी रुपयाचें लुकसाण. गांवठण वेलंगा अख्ख्या घराक फूग मारिल्ल्यान कृष्णा नायकाचें घर कोसळ्ळें. कोणाकूच दुखापत ना. 5-1 लाखांच्या लुकसाणाचो अदमास. जाल्यार मारले बड्डे फातोड्डे पावसाक लागून राखणे वणत निवासी इमारतीचेर कोसळून पयल्या आनी दुसऱ्या मजल्या वयल्या फ्लॅटांचें लुकसाण जालें. फोंड्या प्रभू टावराच्या ग्रावंड फ्लोराचेर उदक भरून 13 दुकानांनी पावलां. हरमलच्या रस्त्यांचेर पावसाचें उदक भरिल्ल्यान लोकांक त्रास जातात. ह्या रस्त्यांचेर व्हड व्हड फोंडकुलां पडिल्ल्यान लोकांचे त्रास आनीक वाडल्यात. Bureau report, Prudent. Jammu काश्मीराच्या दोडा जिल्ह्यांत आतंकी हल्लो. भारतीय सेनेच्या 4 जवानां सयत 1 अधिकारी शहीद. सकाळी सावन एन्कावंटर चालू. स्पेशल फोर्स आतंकवाद्याच्या सोद मोहिमेचेर. राष्ट्रीय रायफलाचे जवान आनी जम्मू काश्मीराचो स्पेशल पुलीस फोर्स मिशनार. काँग्रेसीचो खरगे आनी राहुल गांधीची मोदी शहाचेर चढाई. टू व्हीलर चलयतल्यांच्या जिवाक रस्त्यावेल्या फोंडकुलाचो धोको. मुख्यमंत्र्यान गोंयच्या रस्त्यार एकूय फोंडकूल उरचें ना म्हणून सांगिल्लें. उतर पाळचें म्हणून आमदार विरेशान याद करून दिली. जीएमसी कडेन सर्व्हिस रोडावेल्या फोंडकुलाक लागून हालींच 3 एक्सिडेंट जाल्यात. गोंयभर रस्त्याचेर फोंडकुलां आनी एक्सिडेंट खंय वाडल्यात. Speaker sir, fear and anxiety among Goans who commute by two-wheelers, the potholes will lead to accidents after service road near GMC hospital developed deep potholes, resulting in 3 accidents at the same spot. Demand that the PWD department work quickly, resolve the issue. Speaker sir, GMC जो सर्व्हिस रोड आसा, काल थंय 3 एक्सिडेंट जाले, पॉटहोल पडलो म्हणून. म्हाका स्टेटमेंट याद येता सीएमाचो, तेणें स्टेटमेंट केल्लो की नोव्हेंबराचे 1 तारखे पर्यंत खंयचोच गोंयांत एकूय पॉटहोल उरची ना म्हणून. आनी आयज प्रत्येक कडेन आमी पळयता पॉटहोल आसा. आतां पणजेन बसून तूं पळयता पाट्यार आमी येता आसतना इतलें कंजेशन जाता थंय आनी सगलो मून जाला थंय, इतले पॉटहोल जाल्ले आसा. आनी एवरी टायम थंय कितें शकरे घालता, खडी घालता आनी ते काबार करता, परत वयता, परत घालता. सो स्पीकर सर, डिपार्टमेंटान प्रायोरिटीचेर जे जे पॉटहोल्स आसा ते फिलअप करपाक जाय आनी खंय ना खंय लोकांक म्हणल्यार आयज कितल्याशे जाणांक कमर पासून मोडलेले आसा, हॉस्पिटलान कितलेशे जाण आसता जीएमसीन. सो हें खंय ना खंय प्रायोरिटीचेर क्लियर करपाक जाय. आनी जो स्टेटमेंट सीएमान केल्लो 1 तारखेचे भशेन खड्डो तोच रे, खंय एकूय खड्डो आसची ना म्हणून तो खड्डो खंय ना खंय क्लियर जावपाक जाय आनी स्टेटमेंटाचेर थांब रावपाक जाय. गोंयांत क्रेडीट सोसायटींच्या फ्रॉडांचे केशीची तड लावंक इकॉनॉमीक सेलाचो तपास फास्ट ट्रॅक करता म्हणून मुख्यमंत्र्याचें उतर. फाटल्या 3-4 वर्सांत 18 सोसायटीची मेळून लोकांक 20 कोटीची तोपी. गरिबांचो पयसो लुटून चल्ले. विजयान माशेलांतल्या आनी साश्टींतल्या सोसायटींचो इशू काडिल्लो. 2021 सावन पुलिसांचे एओसीत तपास जायना, रिकव्हरी ना. Minds of the general public and investors who have been duped by cooperative credit societies and financial institutions. Speaker sir, 2 मिनटां म्हाका मातशी दियात. स्पीकर सर, शेंकड्यांनी लोक माशेल महिला कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटी म्हूण तांकां तोपी पडिल्ली आहा. 18 कोटी रुपया तांकां तोपी पडल्या. ते ही चड करून मुखेलमंत्र्याचे मतदारसंघ आमोण्या, माशेलांतली, सरावंडींग एरियांतली लोक. तांणी केस फायल केल्ली 15 जुलय 2021 स्पीकर सर, फोंड्या पुलीस स्टेशनार. ही मागीर इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेलाचे कडेनूय गेली, पूण आज मेरेन कोणाकूच एरेस्ट करूंक ना, कांयच एक्शन जावंक ना, सगळे सुशेगाद आहा. स्पीकर सर, खूब सिटीजन्स जे आसात हे सिनियर सिटीजन आहा आनी हे म्हाका जनता दरबार हांवें दिवचले घेतिल्लो तेन्ना ते म्हाका मेळिल्ले. हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन की तांकां न्याय दिवचो. मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की ह्या फ्रॉडांचेर ताणें एक कॉन्क्रीट एश्युरन्स दिवचें आनी ताजे इकॉनॉमीक ऑफेन्सीस सेलाक मातशें फास्ट करचें, especially in the case of these frauds, कित्याक सर्वसामान्य गोंयकाराक त्रास जाल्लो. श्री युरी आलेमांव, एकूच मिनीट, कारण विजयान मांडला तो विशय जो आहा पळय न्ही तो सिरियस आसा. कारण विजनरीचो विशय प्रत्येक फावटी आमी डिस्कशनूय करता आनी तो फुडें वचना. तरी तेणी कितल्यो 9 काय 10 सोसायटी म्हटल्यो, म्हाका दिसता आजुनूय आसा तश्यो सोसायटी. 6 सोसायटी आतां पर्यंत लिस्टेड आनी तेंच्यो कंप्लेनी आयल्या. मार्शल अर्बन वुमन्स 18 आहा हे इन्वेस्टर म्हणटात, पूण कोण तांची कंप्लेंटूच आयकूंक तयार ना. स्पीकर सर, तेजी कंप्लेन रजिस्टर्ड करून घेतल्या, तांचे इन्वेस्टिगेशन सुरू आसा. 21 मरे, जुलय 21, आतां जुलय 24 जाले, 3 वर्सां. स्पीकर सर, कॉपरेटिवचे आमचे कायदे अशेच आसा, तुकाय खबर आसा. कॉपरेटिवच्या कायद्यानुसार तितूनय आमी थोडीशी फाटले फावटी अमेंडमेंट केल्ली, पण हांव मॅटर फास्ट ट्रॅक करपाक लायता स्पीकर सर. सेगीत उटंगारान गोंयभर कितल्याशाच घराब्यांचो आलाशिराचो प्रस्न खर केला. मंडूर वणत कोसळून आवय पुतायचो जीव गेल्या उपरांत कितल्याशाच पोन्न्या घरांच्या सुरक्षेचो प्रस्न चर्चेक. अशेंच एक घर कुमारजुव्यां केन्नाय मातये भरवण जावंक तेंकलां. घर कोणे तरी बांदून दिवचें म्हूण घरकार अवधूत सावंत मागता. पारे कोसळून फामिलीक अपकिर्ताचो भंय. म्हाका आदारूच कसो ना, हांव एकटो जावन पडला. आमी तिगाच बायल चेडूं आनी हांव. तेन्ना म्हाजी परिस्थिती आतां अशी जाल्या की आतां पडटा घर आख्खें आनी मेन पारो पडात जाल्यार घर मोकळें जाल्यार आमी भितर आहा कितें पासून कळची ना. घराक शेजाऱ्याचो आंबो आसलेलो, तो खांदो पडलो घरार आनी घर म्हाजें डॅमेज जालें. खूब वर्सां जालीं तशें म्हणून ल्हवू ल्हवू इल्लें इल्लें करून घर पडोंक लागलें. पडोंक लागले म्हणून आतां सामकेंच सगळें घर पडलां आनी पारे बीन फुगले सगळे. आनी आमी रातची न्हिदली की कितें कितें पडत आसता, भंय दिसता पारो पडटा काय कितें. आमी न्हिदना, न्हीद पडना, कांय ना कांय ना. अशी परिस्थिती जाल्या की सामकी सगळ्या घरान उदीक जालां. एक सायड पडल्या, कंप्लीट पडल्या. चडशे घराक खूब मारले, सगळ्या घराक पळयात, सगळ्या घराक खूब मारलेले, वयर पाऱ्यांक बसून पावले खूब. म्हाका घर घर बांदून जाय आनी कांय ना. घर आख्खें जाय म्हाका. सरकारान बांदली, कोणूय दी, कोणें डॅमेज केला तें सरकारान पळोवपाचें. म्हाजी कितें चूक आहा जाल्यार म्हाका कितें तें कायदेशीर सामकें पळोवपाचें. कोणें कितें केलां, कितें जालां, कित्या पासून घराची अशी परिस्थिती जाल्या, इतलेंच आनी कांय ना. म्हाका घर बांदून दिल्यार बरो. पण सध्या पळय म्हजी अशी परिस्थिती आहा की आतां पडटा काय मागीर पडटा. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार. कारवार अंकोला शिरूरात गंगावळी न्हंय लागसार हायवेचेर पालसण कोसळ्ळें. ढिगाऱ्यात 9 जाण शिरकून सोंपल्यात म्हूण भंय. माती काडपाचें काम चल्लां थंय लागसारच्या पंपाचेर आशिल्लो एक टँकर पालसणा बरोबर वज्यान न्हंयत पडलो. मातयेंतल्यान एक बॉडी मेळ्ळी. मजगती कारवार किन्नर पालसण कोसळून घर गेलें. घरांतलो एकलो सोंपलो. कारवार जिल्ह्यात येवपी अंकोला तालुक्यांतल्या शिरूर लागींच गंगावळी जी नदी आसा त्या नदीच्या काठाचेर एक मोठे लँडस्लायडींग जावन एक मोठी दुर्घटना घडिल्ली आसा. ही जी घटना घडिल्ली आसा ती आयज सकाळी घडिल्ली आसा. तेज्यात एक भारत पेट्रोलियमचो एक टँकर आसा तो माती सकट नदीत कोसळून गंगावळी ह्या नदीत कोसळून तो व्हांवून गेल्लो आसा. दुसरी गोश्ट म्हटल्यार आनीक टँकर आसा तो त्या ढिगाऱ्या सकयल मेळिल्लो आसा. तशेंच एक अवजड वाहन ही त्या ढिगाऱ्यांत अडकून पडिल्लें आसा. दुसरी म्हत्वाची गोश्ट म्हटल्यार त्या ढिगाऱ्या खाली लँडस्लायडींग जाला तेज्या ढिगाऱ्या खाली एक कार अडकून पडल्याचो संशय आसा. तेज्यात एकाच कुटुंबांतले 5 जाणां आसपाचो संशयही व्यक्त केलो जाता. तेका लागून तेंचो जो शोध आसा तो शोध घेवपाचें काम सद्या सुरू आसा. कारवार जिल्ल्यांत ज्यो कर्नाटकचो कोस्टल एरिया आसा तेज्यात रात्री पासून पावसान एकदमच थैमात घातिल्ले आसा. तेका लागून मोठ्या प्रमाणात रस्त्याचेर हे लँडस्लायडींग जालें. तेका लागून ह्या लँडस्लायडिंगात 5 जाण अडकून पडल्याचो संशय व्यक्त केलो जाता. प्रुडंटा खातीर प्रमोद कोंडे. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, Prudent plus app, Facebook, podcast, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.